आज आमचे मिटिंगेन जे पॉयंट असले तो एक आमचो लास्ट मिटिंगेचो तुमकां सांगता एक इशू व्हडलो गाजलेलो की ऑन डॉग टॅक्स कळ्ळें आनी हांव तुमकां तेजे आयज मिनिट्स कन्फर्मेशन जालें तेजे चड हायलायट जावं नासला अरे हांवें त्या मिनिट्साची कॉपी हाडलेली आसा ही फर्स्ट पेज आसा तेजी इम्प्लिमेंटेशन ऑफ डॉग टॅक्स proposal to implement dog tax in the municipal area ताजेर सगळ्यांनी डिस्कशन केल्लें आनी आय हॅव कंप्लिटेड तुमी हांगासर पळोवंक शकता कमल डिसोजा अपोज फॉर द इम्प्लिमेशन ऑफ द डॉग टॅक्स सगळ्यांनी कितें उलयल्लें आनी हांगासर आतां आमी करेक्शन केल्लें आय कंप्लिटली अपोज केला आय एम द ओन्ली कावन्सिलर ही कॉपी तुमकां दिता फॉर नॉट टू इम्पोज अपोज केल्लो कित्याक आमचे कडेन म्हापश्यान डॉग्सांक फ्री लावपाक जे बीन लोकांचे प्रायवेट डॉग्स तांकां आमचे कडेन सुविधा ना जशें की लंडन गल्फ कंट्रीनी तांकां पार्क्स आसता भोंवपाक तांचे वेस्ट काडपाक मनीस आसा तशें आमचे कडेन म्हापश्यान चलतलेल्या मनशांक फुटपाथ ना आनी हे डॉग्सांक कसली हे दितले म्हणून आयज हांवें परत इशू रेज केला की हांवें अपोज केल्लो पळय तो पॉयंट तुमी सारको हाडपा आनी ऑलरेडी आसा तो आय एम ओन्ली द कावन्सिलर हू अपोज फॉर द टॉपिक and I have not participated in any discussion. So I will copy तुमकां दिता for a yes. आनी आयज सुद्दां जो आमचे अजेंडा आशिल्लो चड व्हडलेशें कांय डिस्कशन जावना इट इज अ प्रपोज आमची जी जमीन आसा पळय नेक्स्ट टू द बस स्टँड ती आमी तेदूच रिजनल प्लॅनान वचून पळयल्ली आसा ती अंडर कितें कमर्शियल जाल्ली आसा तो जो एरिया हे आतां ते मार्क केला आनी ती पयलीं थंयसर कमर्शियल केल्लेली आसा आनी तितून ते PPP मॉडल हाडूंक शकता आमचे कडेन म्हापश्यान सद्या पार्किंग एरिया खंयच ना आतां आमचे 3-4 जे मॅनिफेस्टो येता आमच्या इलेक्शनाक सगळ्यात एसेंब्लीच्या त्या मॅनिफेस्टोचेर आसता मल्टी स्टोर पार्किंग आजून पार्किंग खंयच जावंक ना ते आमी कितें सांगला तो आमी जी NOC दिता ती दिवपाची न्हू PPP मॉडलाक ते आमी मल्टी लेयर पार्किंग करून आमची पार्किंग समस्या आहा पळय ती लोकांक फायदेमंद जायशी अशी करची कित्याक PPP मॉडल हाडून हांगासर हे मॉल इतले हाडटले आनी हे बाजारवाले आमचे पळय ल्हान ल्हान दुकानाचेर पोट भरता पळय ते सारके तेंचे पोट भरपाची सुविधा हे नश्ट करपाची आहा हेंचे कडेन एक्झिस्टींग मार्केट आसा तिजी दशा पळय सगळे बुरशे मार्केट पयलीं तांकां बावड्या दुकानदारांक काय म्हापश्या मार्केटान लोक येवपूय जायना हेंचे कडेन मेंटेन जायना आनी हांगासर कित्याक तरी हांकां कोणाक फायदो आसा तें आमकां खबर ना हे PPP मॉडलाक हांवें जाल्यार कंप्लिटली ऑब्जेक्ट केल्लें आसा आनी जो पर्यंत हांव म्युनिसिपालिटीन आसतलें तो पर्यंत हांव म्हापशेकारा खातीरूच काम करतलें म्हापशेकाराच्या फायद्या खातीरूच करतलें थँक्यू